हॅलो एव्हरीबडी, वेलकम बॅक टू बापमास किचन. आज आम्ही तुमका एक बापमाल एक स्पेशल ब्रेकफास्ट रेसिपी दाखवतो त्याची. हाय बापमा, हाय. कसं करतेस बापमा आजी? आम्ही उडदा दोड्यात म्हणून स्पेशल काय ना आमगेल जेस बिन ते उडीद वाटून मैद घालचे, रुलाम घालचे, अन्य घालचे, अद्रक घालचे म्हणून पळस कोण ताजे ब्रेकफास्ट खाण म्हणून घेऊन तुमके का रेसिपी दिता ती. ओके, आता कसं जातं का ताका उडीदू आणि रुलाव बॉम्बे रुलाव भाजून घाल का गामगे रुलाव जाल्यार डायरेक्ट घालचे. ताक प्रपोर्शन एक काका 2 मिनटां ती चिके गट्टी जात म्हणून हांव चिके उडी घालता. आतां उडीद कशी म्हणून पळोवन कडे रावने एका डब्बल म्हणून आसतले एका डब्बल न्हय एकाका हांव चिकी उणी करून मोव मोव जाता. आमगे ते चिके उडीद चड असल्यार खुशी जाता. तशें देखून आतां हाजे ना 1 पाव अर्द पाव हो एक घालता. हाजेन एक आमकां पावता 3 जाणांक जालें. ओव्हरनाईट तिंबयल्यार सकाळी वाटतो का गोड पिठा पळो हे आमशेच्या नज त्या देखून फर्मेंट जायन ते करचे कामां ना. वाटूचे कुडले लावन बरसूचो दोडा काडचे चटणी घालून खावचे. खाली हिंगा चटणी केल्या सई पातळी आणि पण घालून हे घाली हे घाली 125 grams. ओके फाईन. 125 grams उडीद आणि ते पाय बी आज घालचे नाही रोल लावून पाय ते पीठ कितलं जात म्हणून पळोवन चिके उणे चड करून रोल लावून घालतो. ते सांगी मग ते पाय सांगता आज आम्ही तिंबोची स्टेजार बोया. ओके, चल 125 grams उडीद 2 तिंबोच की तिंबून दुचे तिंबोचे जस्ट तिंबोच पाय सेकंड दुचे दुचे. ओके, ऑल दवरलं दवरलं 5 सेकंड वाटूचे ते 5 सेकंड करूया. ओके, ऑलराईट. गुड मॉर्निंग बापमा. गुड मॉर्निंग. आता कसं करचं सुरवे आम्ही काल रात्री तिंबईले उडदा डाळ तशी असं आता हांव तें फुटा करून धवे करून दवरता. अशी घासून धुवन एक 5 उदक काडटना धवे उदक येता तें उदक जालें मागीर आमी रगड्यांक ग्रायंडरार घालून वाटतो का मिक्सीन तूं उडीद तितलें लायक जायना. मिक्सीन तूं गुडगुडेन वाटतो ना कडेर उपाय नातल्या तंत घालून खावेत जाल्यार ग्रायंडर रगड्या वरी आमगेल्या वरने रगडो आसता पळय तसोय दिसता. जालें आतां आमी रगड्यांक घालया. नियरली थोडो देखून 10-12 मिनिट भितर जावचे पुरो. उडीद केन्ना 15 मिनिट वाटतो का म्हणून हांव सांगलां ऑलरेडी तशी वाटी आहे ती. लायक करून फुल नाही पण तिंबला तिमच्या वचून उडीद लायक दिसता. हांव रगडो ऑन करता. तें उदक घालता ताका मातशी उदक पावना आमी वयल्यान इतपर्यंत घालून घेवपा. सादारणशी चड घाल्यार कितें जाता आमकां अंदाज आसल्यार चड घाले ते थोडे घालून पळया शिकतना चिके ल्हान जावं 2 पंच चाळचे म्हणून अभ्यास करा सुलभ जाता. ग्रायंडर ताजितल्या वाटिता. आतां आनी 2 मिनिटान हांव तें चाळता. ओपास आनी उदक घालता थोडें कडेन लास्ट काडटा आनी एक चाळता. जालें 2 पंच केल्यार उडीद जावन येता. आमी 5 मिनिटां वाटूया म्हणल्यार थोडो उडीद 15 मिनिट लागतना वेळ जालो. ते पण कळटा आनी घालून 2 मिनिटान चाळलें आनी ताका उदक जावका म्हूण दिसता आनी घेता तें उदक घालता. हें पुरो आनी दांगडी घालता आनी आमी काडटना आयलें जालें. आनी 10 मिनिट वाटून तें कडेन आमी पीठ काडल्या जालें आनी चाळता पूण हांव पडत नाका रगड वाटिता. आनी जालें उडीद त्या देखून हांव हें ऑफ करता आनी पीठ काडटा. पळया पीठ कशें लावून दाखयता. पळय you can see the pita has been ground and it is fine na गुडगुडेन वाटून आयला त्या देखून समज चढतो जाता. एक
एक पाव अर्पावाचे जाल्यारीची मस्त त्याक जाणांक आमकां कापी पावता मात्र काली उडीद दनी सकट काली तिंबून काली वाटून मागीर फर्मेंट करचे दवरले आणि फर्मेंट करून ना हे फर्मेंट केला खावच्या जायना ओंकू जाता एका पंता मग वय आमचे कायचं जायना तिल्यांक ओंकू थंय जाता त्या वॉल्यूम ना हक्क चेप पळो म्हण फ्रेश पळो करका उडीद हे करच्या कनज पानपळ्यावर पानपळ पळय वाटू कानी करका दवरल्यार आमचे येता तशींची उडीद दोड्डकाक रुलावन पडता देखून आमशेच्या नज आमशेला ताका रुची ना चेप्प्याक रुची चटणीन खावका तितल्यांची आता मागीर आमी इडली कनी सकट हे करचे आसला इडल्यान तांदूळ न्हय तांदळाक चिके फर्मेंटेशन जावका जाता एक ते घेना शिजून येना बट फर्मेंट केलेले हेल्थियर ना बाई थोड्यांची मस्त घाल्या जायना म्हाका जायना आमचे केले कुलताळ्या लासून येवन ओंकू जाता सो हा आमचे मस्त पळणे आमचे असले काय ना आमसाण अशी जाल्यार खावेत एका आमसाण खावच्या नज मस्त हद खावका आमचे जावका बट चड जोर आमचे जावच्या नज हे गोड पिठाचो पळो हांव म्हणणे सक्कडाने गोड पिठाचे करचे दोड्डक रुलाव दोड्डक घालचे उडीद आनी रुलाव गांवगेर रुलावन जाल्यार गांवगेर रुलाव बाजूच्या ना शिदा घाली येता आनी बोंबे रुलावन जाल्यार चिक्की हुन्नार का हगूर हुन करून घालता एक एक गुळे येता गुळेत म्हळ्यार थंड जावन डोव जायना ते कुडके जाता ते शिकता शिकता येता बा मात्र येना कसं म्हणून करता पीठ चंद दिसता ग्राउंड वय गुडगुडे नाही ना चंद वाटून दिसत ग्राइंडर आम्ही हातान वाटिल्या पैसे लायक जाता आता काढचे पीठ आम्ही घालेले दाळीक समजना पीठ त्या देखून एका डब्बल घालका म्हणूनच रुलाव जाल्यार तुम्ही स्टॅटिस्टिक्स तेंची करका म्हणना उडीद वाटिलेलो चांगसवय उडीद चांगसवय म्हण पळोवन रुलावन चड उण करूं येता मोव जावका हो पळो मस्त गट्टी जाल्यार रुलाव केल्यार कचक जाता ते देखून मोव जावका जाल्यार हद पडका ते रुलाव ते देखून हांव आतां कितले घालता म्हणून तुमकां सांगता ती जावन 1:2 लॅक म्हळ्यार तशी घालचे गेल्यार एका कुडदा जाता एका कुडदा जायना हे तुम्ही मनान दवरून घेवका आता मी पयीर केला म्हणते रुलाव आय मीन इडले केला म्हणते रुलावचे तिंबून दवरलेला लायक की ना हो गोवा रुलाव न्हय अंट येता गोवा रुलावन तिंबोच्या नज रायस रवा नाही हे वीट रवा ओके दॅट इज अ डिफरन्स वय हाजी इडली करूं येता आतां हे आमी कायलीर घालून पळो काडचो न्हय हेंच्या मिडल्या दोणांक गेल्यार इडली जाता आनी तुगेले अशींची कुकर आयदनां रकोवन शिजयल्यार रमदण म्हणटा ती तशी हे लायक जाता अशी तशी शिजोवन इडली शिजोवन केल्यार रुलावा इडली म्हणून आयकून अशा पुरतो फळाराक आनी एकादशीनी करतली तांदळाची इडली खायना ती रुलावा इडली खाता ती ताका हे घाल्यार गांवगिरी घालता ती बोंबई घालता ती बोंबई घाल्यार चिकेन हुन्नार घालता बोंबे रुलावन घाल्यार बोंबे रुलावन म्हळ्यार ताका चिरोटी रवे म्हणून सांगता पळय फायन ते पळय दाखयत तुका आतां ओके बाप्पा आता कसं करता हे आतां हो हाक म्हणटा ते गांवगेर रुलाव म्हणून ह्या सायडा दाखवून पळय थोर असं ओके दॅट इज क्वाइट फाईन मला चिकेची रवा बरो नस पळय ओके होल व्हीट रवा तशी ते पळय हांगा डिफरन्स निमगेले न्हू तुवें हे हाका म्हणचे आमी बंबई रवा केलो जे चिरोटी रवा म्हणटा ते म्हाका ते सायज गोतना कितले म्हण हांव वाडोवचे हे मात्र धवो आसता हो चिके रफ आसता म्हळ्यार उकडे तांदूळ सुरय तांदूळ तशें आसता हे देखून हे चड पॉलिश करून करता कितकी मैदा ओटू मैदानी वर लावन एकल्याक आनी हे रुलाव विंगड गांवगेर म्हणटा आमी हांगा गांवान लोकल वीट त्या देखून वीट आतां डायरेक्ट करची देखून हो रुलाव चिक सांगू ताज्या पशी वय आतां हे रुलाव उडीद समोरची फावरेन आयला देखून हांव दोन घालना दोन घाल्यार चिके गटी जाता म्हण दिसता म्हाका दोड्डाक हे ब्रेड शिजवका त्या देखून हांव एक आनी अर्द घालता ओके एक जालो
आणि एक अर्ध घालता दोन्ही घालना ते पावता मऊ जाऊ का मग येणं लॅक दोन असल्यारी जे घालना का इथलं उडदा का इथलं पुरं मऊ जाऊ का जाल्यार चढ जाऊ का जाल्यार घाल का Okay. So let's weigh that. And that is 150 grams म्हणून like. 150 ग्रॅम्स म्हणले की समजत Okay. आता आता मीठ ಸೇರಿಸಿ ಪಿಟ್ಟಿ ಗಲ ಲಾಯ್ಕ ಹರಡ್ ತೊಣ್ಣ ಏನ ತೆದೆಕುನು ಹೆಂಗಲ್ಕ ಪುರ ಕಡೆ ಇರತ್ತ ಅಮ್ಮಿ ಮಿಗಲ್ತೆ आमगे ते चेडू अंक हेंगाल्या जायना जाल्यार तुमकां हांव सांगता सांगता आल्लें तर मी सांग आनी हिंग करून एक चूर्ण करका चूर्ण करून अंत बरसुका त्यात नेक नमने परंबळ येता मेगल मामनाक ते जायना आशिल्लें तोंडा आयले आल्ल्यांनी ते देखून हांव राबयन आज तुमगेल खातीर तें दाखयता हांव धुवन घेवं का मिरसांग Okay. Okay. आतां मी आजी कोत्तोल करूया आजी साल काडका ते आल्ल्याचे गोतस तुमकां घाल तितले फुटकाय चांग रांदपांचो करून कोत्तोल करका ठीक आहे सी मिरसांग पळोवच्यो सानी ते देखून हांवें 5 मिरसांग घाल्या ती ते धाडाका म्हणना बरसूचे न्ही घालचे जिरसाल मिरसांग न्ही तर मिरसांग म्हणून हाडल्या अंगडी दाखून सपूर कोरका आल्या कोचोलो परंबळा मात्र घालचे ते देखून ಕೆಲವು ಜನ ಜಾಯ್ನ म्हणून जाल्यार सोडी येता जात म्हणून जाल्यार घाली येता ताजे खातीर हांव आत्तां दाखोवन सोडलें ऑप्शनल प्रितशीन परमळ प्रितशीन घालता ती तशी हिंग चटणी लायनातल्यारी खातात ಕೆಲವು जण हे ताका हे चटणी सामके ते आतां जाल्यार हांवें घालां आतां चूर्ण करुया हे हाकेद हे मिठा पीठ लावका टोटल चड जावचें न्हू पोळा जावं तितलें जावका हें इतलें घालता हांव उण जाल्यार आमी पिठा घाली येता जाल्यार हाका चिके मीठ लागल्यार पळय परंबळ जाता देखून अशें करचें चूर्ण म्हणचें मिक्स करचें पळय हें मिक्स करून चिकेची हें भायर येता मिरसांगे चिकसाणी आनी मिरसांग राक लागता न्हू आल्याच्यो राक मिरसांगेच्यो राक तर बेल्यावर जाता हें घालता आनी हे हांवें तिंबून घालता रुलावांक थोडें उदक घालता आमी कांडवर रुलाव वचना ताका थोडें उदक घालता आनी तांत बरशिता हें दोन उदक घालचें हें पुरा हांव अंदाजारी करचें कडे धवल घालता हातान किरयल्यार वगी जाता ते देखून हांव हातान घालून कडे धवल घालता उडदाक हात घालल्यार आमश जाता म्हणटा हय वांटून दवरल्यार एक एकल्या हाता आमशी जाता ताका कांय करूं जायना हांव हात आसल्यार वांटू का न्हय ताका वेळ करून वांटू न्हू तांणी आतां फ्रीज आसा पूण वेळ करून वांटून न्हू दांकून दवरतलीं ती आमची जाल्यार आमची खावका विंगड उपाय ना कोण करता बट हे आमश जावन आसता हें आमची जावन आसना ताका आमी चापी पिठा पळो म्हणजे ओके चांग त्यांची कंचे फर्मेंट केलेल्यांची बट हें जिब्बे रुचक आनी आमची जायना अशी हें खावचें ओके बिस्कुट आंबड्या परंबळ येता ताका बिस्कुट आंबड वांटूचें न्ही करचें आतां अशें करून घेवन आमकां जाय जाल्यार तशें करचें मस्त पातळ करून नज मस्त दाट करूंक नज हदर राबोवप आनी अशें करून ताळाक स्टर करता मिक्स जावका न्हू रोलां आनी उडीद ते देखून अशें करता म्हाका पळय पूर म्हूण दिसता निकळ ना काही कायलींत बाद दिल्यार आमकां करूं जायना हांव हें अशें करून घेवन हात धुता तितलें पुरो आतां निपळ करचो आतां मी पिठाचे मेट पळो का पावता आसता तिके उणें आसा ते देखून सम मीठ धरता घालता मीठ घालच्या का चड जाल्यार म्हण भंयकत म्हाका ते देखून हांवें दॅट इज द बेस्ट प्रॅक्टीस हय आलोचन करून घालचें वायट जावचें खाणा म्हण
पुरो ओके आता कायली लायता आणि तू गापची कायली लोखंडाची चांग म्हणून जाते जाल्यार पोळ निकळनातले आता हांवें नॉन स्टिक दवरला ताच्या हेल्थाच्या विशयावर केलो वजन केलो सांगता ते जाल्यार पोळ काडून सुलभ जाता आमी कायलीला लढाई करता म्हणना सो कास्ट आयर्न हे कास्ट आयर्न न्हू? हे कास्ट आयर्न न्ही हे नॉन स्टिकर कास्ट आयर्न म्हूण आशा पुरो बेज बट हाय पॉलिश्ड ते म्हणतात नॉन स्टिक म्हणून ते देखून हांव लोखंडा कायली रे आता सोडला मस्त कश्ट जात पोळ काडच म्हळ्यार ताका हाजेर सुलभ जात म्हणून हाजेरय काडता Okay, so everybody, the thing is that Teflon is a forever chemical, कळलं? Forever chemical म्हणल्यार तुमगेला अंतशी लीच जावन तुम्ही पोळात जर काडल्यार लीच जावन the chemicals that go inside your body हग्गून आनी असं कळच it doesn't leave the body, it stays in your body forever and it causes cancer, कळलं? So ideally you shouldn't use non-stick pans. हांव म्हाका गुर्तशिल्लें जाल्यार I would have bought a cast iron pan for Bapma, but I will go today and buy it. ओके आणि कसं गो बाप्पा कंग्रॅच्युलेशन्स आमगेल 50 व्हिडिओज जाले वय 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 थँक्यू म्हाका एक तू ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली जावं का व्हिडिओ म्हणून हांव याना म्हणाले सोणी तुवें जाल्यार मिगेल गायडन्सारी तू घेतला ते आनी व्हिडिओ चलले सक्सेस जाला म्हणून ಸ್ವಲ್ಪ जणांनी सांगले आमकां ते देखून पुरा आमगेले कस्टमर्स ने प्रेक्षकांक हांव थँक्स दिता येस ओके आणि एक 50 आणि व्हिडिओ मुखारसून आमकां प्रोत्साहन दिता ती 50 अशी 100 जातकी म्हणून पळयता ओके आणि कसं गो 50 जाल्लेल्याक वी आर गोइंग टू मेक अ व्हेरी स्पेशल व्हिडिओ दॅट इज सी फूड एक कसं नाही आम्ही खंयची जळखी हाडे बाप्पा तू सांग अश्विन मिगेल पाठी मागशी पडला सी फूड कोरका म्हणून 50 videos करना अशी दैत गेला त्या देखून हांव आलोचन करता जाल्यार तो म्हाका किडशी सोडयना बापमा सी फूड त्या देखून पळयता राज जावन तळयांकी म्हणून राज की पेडवो राज जाय तर हा आणि कुर्ल हाड सुलभ जात म्हाका चिके काल मिगेल फ्रेंडान म्हणलें म्हाका एक अर्ध केजी कुर्ल दिता म्हण सांग पळय एक हाडे आयटम हांव घाण जाता म्हाका चिकी जायना तें जाल्यार करता हांव तुगेल खातीर जावन एक फुडें तुगेल आज्याल खातीर जावन करतलें ते धैर्यार करता मस्त गुतना म्हाका आमचे गेलेले एक 5 सदन देयो ना that is this Bapma being humble but she makes the best पळ घालता चिके दाटा घालका जाता दोड्डा म्हळ्यार दाट तांदळ म्हळ्यार चिकेची गट्टी आनी काही कोण शिजोवचे दोड्डाक चिके दाट शिजोवचे अशें करून तेल घालका तुगेलें कोऑपरेशन असो काय वयना पोल्युशन अशें जावपा तें अश्विनाक तुका काली उलय रे म्हण जायना विजय माय सांगता आम सगळ्यांक पळय कमांड करता आमकां जायना सांगता अश्विन तें जवाब दिना तुका मेचवले ते अशें रुला दोडक म्हळ्यार रेश घालका चंद्र ब्रह्मन जावन आयला सक्कड आमगेलें केलेलें हदळ जाला ते देखून हे चिके उमटे घालका आनी चिके भाज्या सोडका चड भाजल्यारीची तितले ना म्हाका मोवची लायक दिसता रुची सादारणशी बिस्कुटां बडशी असता तुमी खावन पळया करून आनी आमकां कमेंट करा ओके कितलो वेळ एवरी साइड अरे 2 मिनिट्स ते तांक सोडका शिकू का ते जाल्ले म्हणून कोत्ताक सकड शिकून येता ते आपणेतल्याक मेगेल प्रकार चिकेची भाजू का ते हरिमेशनच उडीद भाजू का त्या देखून आमी टाइम दिव का उज सान होडू करच्या काही शिकू का एक पण सान कोरका एक पण थोड कोरका त्या सकड शिकू का अश्विनाला अन्ना लागी टेस्ट पळोवचो सांगता ती ताका ताणे पिवका येस बस टेस्ट ಮಾಡಿ ಹೇಳಿ ಬಸ್ अनेक फळ घालता अश्विन ते टेस्ट पळो करा होय टेस्ट जरी हांव काडची काडटा लाय जालो टेस्ट भारी लायक जाल्या
हांव कोणाक पडयली कोण केलं Okay, thank you for your review, sir. We really appreciate it. अश्विन लेट करची करून आसता पडत आमकां आसोवच्याक गेरे काक दवरले पोळ्याक सगळ्यान एक शिवरा बुका जाता मस्त जाणां त्यातले आनी केवळ क्यू आसता चिके भाजन येतले पळय येवचे आयकना नॉन स्टिक देखून आमकां कांय भात दिना आज्यान काडल्या रे तांदूळ कसलें येना आतां मस्त वर्स जालें एक चूर टेफल चान कंपनीचे हें जायना कसलें वायट जायना आमगे पोटां वचना ते कॉन्फिडन्सार हांव करता Yes. चिके तेल घाल का उमती उदारे नारलेलं तेल आमी यूज करचे हे इडली शिजो येत तुमी रमदण शिजो येता ओके आनीक एक फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन आसता बॉपमाल हात कसला सुजिला म्हणून सांगून ओके आय जस्ट हॅव टू क्लॅरिफाय दॅट शी इज अ कॅन्सर सर्वायवर द थिक कसं म्हणचे हात लिम्फ नोड्स काढला ते देखून एडिमा ते ताका क्यूर ना म्हणटा डॉक्टर जाल्यार एकाक पण सेल्युलायटीस जावन वापासपूर जाता थोर जाता बट नॉर्मल सायज येना normal size na but it is not something that Bapma can't live with. She's been living with it for the past 15 years 15 or 18 years 18 years चल्ला and आनी मुरचेंची अशी जाल्यार नाका बात सांग नाही सांगितलं हांवें अशी जाल्यार ही चुकना म्हाका ती 83 जाऊ long more long life to you जाऊ आनीक एक 5 वर्स असला आमगेले 5 व्हिडिओ करून ओहो व्हिडिओ खातीर चुका ताका ना तेच नाही बट द लॉंगर द बेटर आजी चंदेक खाण जालें म्हाका सकाळी खाण करतनाच व्हिडिओ काडले रे अनुकूल जाता हे दोन्ही पण कोरका केल्यार संजेच्यानी उडोवका काडना काय ना कोणे तर हे ब्रेकफास्टची तुमकां व्हिडिओ दाखयता हांव कसं खाता तें तुमकां दाखयता असं तुमकां खुशी जातली म्हणल्यार हांव another way to make this recipe no Bapma वय वय आनी कशी कोरयत म्हळ्यार तुमी हे दोड्डाक फ्लॅट कायली काडचे बदलाक लोखंडाक कोंड कायले फ्राय करची पडा आमी ती तांतूं थोडे तेल घालचे 4 सासम घालचे आनी रुची जावचे ते पटपटेल मागीर आनी पीठ घालचे शिंची दांकून बावडी दांकून छान अशी करून काडका ते नाही निजावन दोड्डाक म्हणचे ताका ते सासमा परंपराक आनी लायक जाता ते आमी आनी पण करून दाखयता ते ना ते निकळाचे आनी जाता की म्हणून पळयला सायद तुमी ओके सो आय शॅल ऑल्सो टेस्ट दिस हे आम्ही चटणी केलेलं आहे आता चटणी कसं म्हणल्यार इडले वट केलेली चटणी सेम चटणी नो वय ताजे खातीर आमी तुमकां रेसिपी देणी कसल्या म्हळ्यार फुडें रेसिपी पळोवका तुमी टायम पावना आमकां सकाळीचे एक आनी पण तुमकां जावका म्हणून जाल्यार आनी पण चटणी म्हणून दाखयता ती ओके ऑल राईट ओके सो आय एम गोइंग टू टेस्ट डिफरंट टाइप्स ऑफ चटनी वय मस्त म्हळ्यार दाखता हांव ओके लायक जाते त्या तिक्षे जावन मिर्चे जावन आय मीन द टेक्स्चर इज ऑल्सो व्हेरी नाईस त्या रुल्लाव हांतू उडीद रुल्लाव केलेलं जे टेक्स्चर बायकर लायक जाता सो ओवरऑल इट्स अ व्हेरी नाईस टेस्टिंग डोसा I would highly recommend that you try it at home. Thanks for watching. I hope you enjoyed the video. If you didn't enjoy the video and you relived an experience, I was glad I was able to deliver it to you. So thank you. I will see you in the next video. Okay, so another afterthought. आता मी पॉड खाताना you should remove all the chilies and all that and put it on the side and eat it. नतला रे एक कप चिली जाव खाल्ला री भयंकर तीख जाता. Okay, so yeah, I just wanted to tell you this.